लुका परमाणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर अवेसर 11 वोड 29 ते 32. लोकांची उरपोंच जेजू भोंवतणी वाडत वेताली तेन्ना तो अशें म्हणूंक लागलो, ही आतांची पिनका नश्टी पिनका, ती एक खुणा मागता, पूण जनसाची खुणा काडून देव तिका दुसरी खुणा दिवचो ना. कित्याक जसो निनेवेच्या लोकांक जोनास खुणा जालो तसो मनशाचो पूत हे पिनकेक जातलो. जोटेच्या दिसा दोकिनेची राणी हे पिनकेच्या मनशां बरोबर उबी जातली आनी तिचो गुन्यांव दाखोवन दितली. कित्याक ती प्रितुमेच्या शिमा तावन सोलोमनाचें शाणेपण आयकूंक आयिल्ली. आनी पळयात, सोलोमना परस व्हडलो हांगा आसा एकलो. निनेवेचो लोक जोटेच्या दिसा हे पिनके बरोबर उबो जातलो आनी तिचो गुन्यांव दाखोवन दितलो. कित्याक जनसाचें प्रवचन आयकून ताणें आपलें जिवीत बदल्लें. आनी पळयात, जनसा परस व्हडलो हांगा आसा एकलो. देवाचे उतरे, देवाचे व्हड उपकार. आमेन.